एमपीटी सो खोय किदर म्हटलं अख्खी एमपीटी जे हा ते गोय राज्य करतली आणि आम्ही झग मारपाचे किदर आम्ही झग मारपाचे सगळे क्या एमपीटी जशी पहिली एमपीटी आली ती आज एमपीटी उरवंक ना एमपीटी ही प्रायव्हेटाइज झालेली आता हा आणि एमपीटी आज दादागिरी करपाक उठल्या आज गोयचे जे निसाणटाण चलला हे एमपीटी खातीर चलला आज सगळे रिवर जे कॅप्चर करपाक सोदता किदें आमचे दर्या कॅप्चर करपाक सोदता आमचे जे एनवायरमेंटाचे निसाणटाण जाता किदें ते हे एमपीटी खातीर जाता आज गोयचो कोळसो एक्सेस हँडलींग पब्लीक हियरींग घेतलें हेंच्यांनी पब्लीक हियरींग घेतलें हेंच्यांनी हांकां एनसीडीन हांकां परमिशन जे दिलां न्हू पब्लीक हियरींग ईसी हांकां मेळ्ळें पब्लीक हियरींग खंय आहा हेंचें आनी जे पयली पब्लीक हियरींग जालेलें तेचो रिजल्ट खंय आहा आयज डेमोक्रेसी काबार करपाक उठल्या गोंयचें सरकार हेंच्या वांगडा मिलाप आसा आनी पयशांच्या आशे खातीर हे लोक आमची मडी मेजपाक लागले आयज लोक दुयेंसां सोदता आयज लोक दुयेंसां सोदता हेंच्या खातीर आयज पयर आतां जे म्हादईचो सुद्दां तो इश्यू जाला आयज पयर आमच्या होम मिनिस्टरान छाती टोकून सांगलें म्हादई आमी आनी गोंयच्या सरकारान मेळोन कर्नाटकाक दिली म्हणून आनी जाय स्टेटमेंट देट वॉज अ ब्लॅक डे फॉर गोवा गोंया खातीर तो काळो दीस हे गोंयचे आमचे पॉलिटिशियन साडी गावले मातशे दिल्ली वयतात मरे आनी जापना टू सी ग्रेट हो जापनान तोफो कबूल केलो जापनान तोफो दिलो तुमकां सगळ्यांक कितें रे आयज गोंयचे जे निसाणटाण जाला आनी उदकाचे क्रायसीस जातले ह्या सरकारा खातीर जातले कापास्ता जाळा न्हू तुमी 40 जाण जे बसल्यात थंयसर ह्या डिसिजनाचेर निषेध करा आनी रिझाईन जाय कापास्ता जाळा जाले ओन्ली पोर्ट वे इन सच अ क्लोज रेडियस एवरीथिंग इज देर कोल इज देर पेट्रोलियम इज देर आमचे हे आसा गॅस आसा सगळें आसा आनी लोक डेन्सली रावता पूण फाल्यां कितें जालो अपघात जालो लोक मरतले त्या भायर पोल्युशनाक लोक मरतले आनी सरकाराक कांय पडूंक ना बरें फायदो कोणाक मेळटा आयज पयलो आमी येतलो मेगा स्कीम एक्सपोज जाला अदानीचो 2,00,000 कोटीचो हो कोणाक लागून जाला कोणेन केला कोणेन सपोर्ट केला तेका ह्या सरकारान सपोर्ट केला हे आखे गोंय विकपाचें काम हे सरकारान केलेलें आसा आनी हांव मागता प्रमोद सावंताक इनफ इज इनफ never this has happened since independence that one and after another you all have privatized everything parliamentary committee ja barayle patte tanga dakayle ki it clearly says it is for developing tourism he says yes we are spending 120 crores but again the focus was why not stop coal coal aichanuk kon javbak jay mun janna abhijit baban sangle that time he said no we will see and tanje tonantle bahar aile ki ami 30 year agreement sign kela which was the revelation to us and he also said that goincho sarkar and the pollution control board are also part of this that means tane expose karun dile opai sarkar amka photi marta I the deputy chairman of npa tane sangun dile kaso amka sarkar lokang photeita and they are hand in glove तुमचो पीसफुली हे आसा आतां आमी परत रेल्वे स्टेशनार वयतली आनी परत एमपीटीन वयतली तांकां आमी निवेदन दितली आनी आमचे हे इल्लेशन सगळ्यांक उजो पेटलेलो आहा सगळ्या लोकांक कळयले आहा म्हादय बद्दल चर्चा जावंक जाय आनी प्रमोद सावंतान जे म्हादईक लागून केल्ले आहा ते खरें म्हण जाय आज लोकां समोर यो आनी सांग तुजे कृत्य खंय पावला ते अहमदालाक जो कन्सर्न गावला जो 7.5 जो 14-15 MLT टन जो गावला त्याच्या खातीर हो प्रोटेस्ट हा ह्याच्या पयली जेव्हा गोवा अगेन्स्ट कोल आले त्यांना आम्ही प्रोटेस्ट केल्लो आणि आयचो प्रोटेस्ट हा जे कोण आमदार जे मुरगावच्या लोकांनी ज्या लोकांक सपोर्ट केल्लो कोलाच्या अगेन्स्ट आयज ते कोल पोल्युशनाच्या म्हटल्यार पोल्युशन कंट्रोल करपाचे उलयतात ना की कोल हे करपाचे कंट्रोल करपाचे म्हणून हो आयज आमचो एक फर्स्ट स्टेप हा प्रोटेस्ट आणि ह्याच्या फुडें आम्ही आणिकूय प्रोटेस्ट करतले आता तुम्ही विचारात स्वताक की हांव कोणाचोय गुलाम असल्यार ताजे उदक म्हज्यान बंद करूंक जाता म्हज्यान बंद करूंक जावपाक ना सो पयले सरकाराचो पयले पावल की कोळसो बंद करचो तेन्ना ताजी गुलामी कोळश्याची बंद जातली आनी तेन्नाच म्हादय ताज्यान सालवार करूंक जातले जेन्ना पर्यंत हो सरकार कोळश्याचे कंपनीचो गुलाम आसा हो म्हादय लागून कांयच करपाचो ना कित्याक ताजो मास्टर ताजे जे मालक आसा तांकां तें उदक जाय म्हादयचें डोंट अंडरस्टँड वाय द गेट्स हॅव टू बी क्लोज्ड
on citizens that are fighting for their rights. Okay, Goa is on the verge of extinction. Goa is being polluted. Yeah, this authority is allowing the pollution by allowing the coal to come. More than double the coal is going to come now. Whose eyes coal lagun senior citizen marpa lagliat. Wo coal langsati wathun tankan tarik varachi daka zalli dvesaun zapalliat. Burgi, minors are suffering. There are so many cancer cases on the rise. But this government is only happy to make Adnanis and Ambanis happy. Ata, why this ta itle sangpak? Ki CM jo avai muntalo, to Karnataka gello asa, tu anna jainaka, tu hi vat. And Shripad Bahu jo asa MP. Shripad Bahu, you are the center. Tu hai sangile resign jatla munu. You set an example. Ani bye sir. आज आमचो संकल्प आमोणकर असा पण ते डॉल्फिन पॉइंटा लोडिंग अनलोडिंग आता तो वडलो आवाज कर हम कसो जाप दिवचो ना ये दिवपा ना कोल बंद करतलो आज म्हणता तो पोल्युशनाचे कंट्रोल करतलो म्हणजे संकल्प तुझे किती स्टँड असा पण आज तुवें सांगपा जाय तुवें येवपा जाय लोकांच्या फुडें येवपा जाय आनी सांगपा जाय बाबा नाका आमकां कोल नाका आमकां एक्सपेन्शन नाका कोळसो बंद कर तेंकां पाणी कित्याक जाय तें कळटलें गोंयान जर कोळसो बंद जर जालो न्हू जाल्यार एकूच सोल्युशन आसा कर्नाटकाक 20 TMC पाणी थंयसर स्टील प्लांटाक यूज करता पळय तें आनी मेळटलें आमी कर्नाटकाक आनी हेल्प करता पाणी सेव्ह करपाक फक्त गोंयान कोळसो बंद करपाक जाय म्हाजो जाल्यार स्टेट लोकांक रिक्वेस्ट आयज जर हें काम जायना जाल्यार फुडें केन्नाच घडचें ना आयज आमकां गेटी लाडयल्या फाटें मुरमुगांव वास्को येवपाक आडयतले. Let's get it together.